बिकॉज कित्याक तुमी इतले बरे शिकले बीन आनी अकस्मात तुमी नाटकान जेन्ना गेले की बिकॉज फायनान्शियल इनकम रोखडोच नाटकांतल्यान येतलो हे पयलीं काय ठरयल्लें ना ना, बट तुमी ते तुमचे स्वता हांवें तेच म्हटलें न्ही, हांवें जेन्ना सुरवात केल्ली तेन्ना महाराष्ट्रांतली नाटकां येवन हांगा जर नाटक करता जोडटा आसत जाल्यार म्हजें नाटक कित्याक जोडपाक शकना. ती घडी म्हाका पुंडलीक बाबान घालून दिली न्ही, तूं नाटक करतलो, म्हाका तुका मानधन म्हणून इतलें मेळटलें, तातूंतले सगळ्यांक दिल्या उपरांत तुका म्हणून कितें उरतलो. समजा तूं खंय कामाक गेलो, ताणें म्हाका तें सांगलें, समजा तूं गव्हर्मेंट सर्विसेक सुद्दां कामाक लागलो जाल्यार थंय जें जोडचो ना तूं नाटक करून जोडटलो, तूं प्रामाणीकपणान जोड. हें तेन्ना म्हाका कॅल्क्युलेशन तेणें घालून दिल्लें आनी त्या पद्दतीन चलता. आनी हांव अभिमानान सांगता त्या हाजेर आयज गव्हर्मेंट सर्वंट जितलो जोडिना तितलो हांव नाटकाचेर जोडटा, हें अभिमानान सांगता. आनी तें म्हाजें मुळान ताणें घालून दिल्लें. आनी तुमी स्वताच न्ही बट तुमी तुमच्या फूल टिमीकूय वयर काडले. हय, फायनान्शियली कशें आसा, म्हजे टिमीन मरे आमच्या गांवचेच लोक, म्हणजे गांवचेच भुरगे. कित्याक जाता जाल्यार कारण नाटक करून आयलो की समजा तो एका फोंडेचो मनीस घेतलो किंवा पणजेचो, तांकां येवप वचप मरे पयलींच सोंपें दिसता, मागीर ते रातचे जागरणां करूंक शक्य जायना. सो हांवें म्हज्याच एरियेंतल्या भुरग्यांक हांवें तयार केलें. तांकां लायट करपाक, कोण गाडी चलोवपाक लागलो, कोण आनी कितें करपाक लागलो. आनी ते जेन्ना येवपाक लागले, नाटक करपाक लागले, तेन्ना ते इल्लें कशें आसा, आतां तुमी स्टुडियो घेवन बसल्या, प्रत्येकाक तूं कितें करता इल्ली गजाल कळपाक लायता. आतां इतलीं वर्सांच्यान ते इल्ली जे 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 ते करपाक लागले पळय, तितूंतले थोडे मागीर लायट ऑपरेट करपी बरे जाले, मागीर सेट डिजायन करपी जाले, मागीर कोण कलाकार जाले तातूंतल्यान. अशे पद्दतीन मागीर ते इनवॉल्व जावन आमची ती टीम वाडत जाली. एकाची 2 जाली, 2चे 3 जाली, आतां 6. म्हणजे आमी एका टिमीन जर 15 लोक घेतले, 15x6 इतले लोक आतां म्हजे कडेन सद्या काम करता. त्या भायर कितलेशेच लोक म्हणजे रेग्युलर पावना, पूण ते केन्ना गरज पडटा तेन्ना येता. हांवें हेंवूय आयकलां की तुमचे जे पयलीं ड्रायव्हर जे आशिल्ले, जे तुमकां हाडून व्हरून पावयताले, तेवूय तो आतां म्युजीक ऑपरेट करता. म्हजो पयलींचो ड्रायव्हर आशिल्लो तो आतां म्युजीक ऑपरेटर जाला. मागीर एक 2 जाण भुरगे म्हजे एक्सपायर जाले, ते सगळे मॅनेज करताले. म्हणजे म्हाका कसलीच गरज नाशिल्ली, हांवें फक्त वचून ते रोल करप, तो सेट घालून घेतालो, बाकीचे सावंड लावन घेतालो, हे सगळें करतालो. अशे खूब जाण भुरगे आपले आपूण तयार जाले. तुमी तुमची स्वताची टीम क्रिएट केली, तांकांच बिझनस दिलो आनी एक हय हय. आतां नाय म्हटल्यार म्हजे कडेन इतले भुरगे आसा, तातूंतले थोडे लोक आसा पळय ते कोण टिचर आसा, पार्ट टायम नाटक करता, थोडे आनी कितें तरी काम करता पार्ट टायम. पूण थोडे भुरगे म्हजे कडेन 10-15 लोक आसा, ते टोटल नाटकाचेरूच डिपेंड आसा. नाटक जर चल्लें ना जाल्यार तेगेल्या पोटाचें जायना. म्हणून जेन्ना कोवीड आयलो तेन्ना हांवें उलो मारलो लोकां खातीर की आमचे फक्त म्हाज्या एकट्याची चिंतू नाका, म्हज्या बरोबरचे जे आसा पळय ते उपाशी पडल्या म्हणून. आनी लोकांनी आमकां खूब सपोर्ट केलो, खुबशे लोकांनी सपोर्ट केलो. आमी तेन्ना मागीर लोकांनी हेल्प केलो, तेन्ना मागीर थोड्यांक खरीच गरज पडटा तांकां कड्डणां बी व्हरून दिले. कारण म्हाका हुस्को आशिल्लो, कारण ते म्हाजेर डिपेंड आशिल्ले आनी कोरोनाक लागून आमी कांयच करपाक शकनाशिल्ले आनी अशी परिस्थिती आशिल्ली. सो ते लोक थोडे म्हजे कडेन आसा ते टोटल नाटकाचेर डिपेंड आसा. थोडे अभिमानान सांगता, हांवें नाटक करून लग्न केलां स्वताचें, नाटक करून हांवें भुरग्याक व्हडलें केलां, नाटक करून आपल्या भुरग्यांक शिकयलां. तेन्ना जेन्ना ते हें दिसता तेन्ना तुका दिसता न्ही नाटक करून एक इंडस्ट्री तयार जावपाक शकता म्हणून. तुमी भाई म्हणटा म्हणलें की केन्ना केन्ना लोक आर्टिस्ट तुमचे फोंडेच्यान येता, दुसरे कडल्यान येता, दादले मनीस ओके, बट जेन्ना बायल मनीस जेन्ना कोण येता तांकां रातचे घरा कडल्यान धाडप हें मातशें डिफिकल्ट जाता. पूण ते तुमी कशें? हय, आतां कशें जाता, आमचें घर आसा पळय, हांव एकटोच धरल्या कारणान म्हजो आवय बापूय एक्सपायर जालो फाटल्या वर्सा. सो म्हजे आवय बापूय तेंचे कडेन खूब फ्रेंडली, कोणूय येवं मागीर ती रोखडी फ्रेंडली करून घेताली. आनी म्हज्या नाटकान काम करपी भुरगीं रातचीं घरा जर वचपाक त्रास जाता जाल्यार रातचीं घरा रावतालीं. अशें म्हजे आर्टिस्ट आसा ती डेली येतालीं सांजची आनी नाटक जाल्या उपरांत म्हज्या बरोबर येतालीं. तांकां स्पेशल रूम आशिल्लो, ती न्हिदतालीं आनी सकाळीं उठून मागीर ती आपल्या घरा वतालीं, परती नाटकां घेतालीं. अशें करून तांकां घराक रावपाचो आनी हेजो प्रॉब्लेम नाशिल्लो. अशे कितलेशेच लेडी आर्टिस्ट. आतां मागीर चडशे हे कडेन स्कुटरी आसा किंवा आतां चडशी हे आसा ते त्या एरियेंतलीच घेतात. फोंडेची म्हजी टीम आसा थंयची त्या एरियेंतली आसा. सो ते रातचे मागीर तांकां व्हरून पावयता. पूण जेन्ना ह्यो गजाली नाशिल्ल्यो पळय तेन्ना म्हज्या घरा कडेन रावतालीं. म्हज्या घरा कडेन कितलेशेच आर्टिस्ट रावून म्हणजे खावन जेवन वेवस्थीत हे करून म्हणजे तांकां तो त्रास नाशिल्लो. आनी तांच्या फॅमिलीक गॅरंटी आशिल्ली की राजीबा कडेन वता किंवा ताची फॅमिली. कारण आमी जेन्ना आर्टिस्टाक जेन्ना आमी सांगता तेन्ना फक्त तो मेळ्ळो की तूं यो आनी नाटकान रोल कर, तेज्या घरा वता, ताज्या घरा कडेन तेजो बॅकग्रावंड तेजो सोदता, आमचो तांकां बॅकग्रावंड सांगता, कित्याक नाटक करता कितें हें तांकां पटोवन दिता. आनी तेन्ना ती जेन्ना नाटक पळयता फॅमिली तेन्ना ती सहज परमिशन दिता की ग्रुपान ह्या ग्रुपान बरें बिंदास चल म्हणून.